आमचे बाब बरे म्युझिक वाजोवपी बाब नॉर्मन त्या आमचे हेळाचो डायरेक्टर सगळे विक्टर आणि तांची सगळी कलाकार आणि मजा हिंगा खेळ पळोवपाक आयिल्ल्या भावांदो आनी भयणांदो आदले भाशेन हेळाचे आतां ते आमी आनपड्याची आमची हेळ नाचोवपाची जी मदेंच बंद पडली ती आतां आनपडे चालू जाल्या आणि ताका आमचे आयचे हांगा गव्हर्मेंटान जो हेळ करपाक हिंगा थारायला हांव आमचे तियात्र अकादमी म्हज्या बरी पोरवी की ताणें हो हांगा एक खेळ आमच्या नावेलकारांक दाखोवपाक दिलो म्हणून फाल्यांतान कार्निवाल जाता पूण कांय कारणाक लागून हो खेळ आज तांकां दवरचो पडटा कित्याक फाल्यां कार्निवाल कोमेस जाता आनी तांकां हेळ करता तांकां नाचोवपाक डेट मेळना पूण तरी आसतना आज ताणें हांगा हेळ दवरलो आणि तुम्ही हाजीर जाले हो हेळ पळोवपाक म्हणून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं बाब सिब्रू. हांव मागता आतां आमचे आनी तुमचो सारको खोडेगांव आमदार जो नावेलीकाराक लागून जायतो एसेंब्लीन वावुरता सरकारा लागीं झगडोन हांगासरले कामां करूंक तुमची कामां करूंक जायतो वावुरता आनी तसोच आतांच म्हाका सांगतालो पयलेच पावट तुमी हें करून आमच्या भुजा वयलो पेट मातशें देंवयला म्हणून हांव सरा लागीं मागता तुवें 2 उतरां सांगपाक. हॅलो हॅलो आयच्या ह्या खेळ तियात्राक आमच्या मदीं आमच्या झेडपी बाब एडवीन कार्दोज तशेंच आमचे तियात्री अकादमीचे आमचे अँटनी बार्बोज तशेंच नॉर्मन तशेंच आमचे विक्टर बाब आनी हांगा जमलेले आमचे नावेलकर बाब खूब बरें दिसता आमच्या सरकारान आमकां पयलेच फावट प्रत्येक आमदाराक तुमच्या गांवांत एक खेळ तियात्र घडोवन हाडपा खातीर खूब हेल्प केला. त्या खातीर हांव सगळ्या पयलीं आमचे बार्बोजाचे देव बरें करूं म्हणटा की आतांच आमचे एक दवर्ली तशेंच आमचे आके बायस आनी आतां हो तिसरो खेळ तियात्र आमचो हांगासर चालू जाता. सरकारान हे पयलेच फावट हे गांवांनी खेळ तियात्र करपाक आर्ट एंड कल्चर ह्या डिपार्टमेंटा मार्फत आमच्या तियात्र अकादमीक हे एक रायट दिल्ले कडेन आसा. त्या खातीर हांव आमच्या सरकाराचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी जरी हांगासर लोक कमी आसा तरी आसतना टायमींग मातसो सारको नासल्या कारणान लोकांक कळनासतना लोक येवं नासतले तरी आसतना हेज्या फुडें आमी बरे तरेन बरे प्रोग्राम करुया. आनी मागता आमच्या अँटनी बार्बोजा कडेन की जाता तितले तुका जे आमच्या सरकारान तियात्र अकादमीचो अध्यक्ष केला जाता तितले आमच्या नावेली गांवांत हे तियात्र जावपा खातीर आनी आनीकूय फुडें प्रोग्राम करपा खातीर तुगे आमकां सहकार्य जाय आनी तूं तें दितलो समजता. देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यांक फाल्यांच्या कार्निवाल जातले तेका तुमकां सगळ्यांक परबी दिता. देव बरें. जशें तुमच्या आमदारान हांवें पयलेंच सांगिल्लें तुमचो आमदार तुमच्या नावेलीकाराक लागून जायतोच भावुरता. एक्चुली आमी ह्या कार्निवालाक एक आमदाराक 2 पार्ट्यो दिल्ल्यो. तुमच्या सरान म्हाका फोन केलो की आमकां 2 पावचे ना म्हाका नावेली जाय. सो आमी आमचे सरकारा लागीं विचारून आमी ताका हिवूय पार्ट तिसरी पार्ट दिल्या कारण तुमच्या आमदाराक तुमचो मोग आसा नावेलकाराचो मोग आसा त्या पासून आमी ताची तिसरी पार्ट आयजूच करून हांगासर दाखयल्या. आनी फुडाराक सरान जशें सांगलां ते तियात्र अकादमीचो आपल्याक सपोर्ट जाय. हांव सराक हांगासर सांगता जेन्ना जेन्ना तुका कितेंय तियात्रूय जाय जावं खेळ जाय कितेंय जाय जाल्यार तुवें म्हाका केन्नाच उलो मारूंक जाता कारण सरकाराचे जायत्यो सवलती आसात. तियात्र करपाक म्युजिकल शो करपाक जमनी वयले खेळ करपाक नॉन स्टॉप ड्रामा करपाक जायत्यो सरकाराच्यो आमचे तियात्र अकादमीचे तर्फे येवजणी आसात. हिवूय बी आमी हांगासर करता ती एक येवजण स्कीम आमी इम्प्लिमेंट करून हे सगळे पार्ट्यो केल्यात. हे करपाक आमकां आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान आपलो फूल तेंको दिला. तेच परी आमचो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे सरान हाणेंय आमकां फूल तेंको दिला. तेच परी आर्ट एंड कल्चराचे डायरेक्टर शगुन वेलीप सरानूय जायतो आदार केला. तेच परी तुमचो आमदार आनी हे सगळे आमदार मंत्री हांचो आमकां फूल सपोर्ट मेळला. आनी ही पार्ट करपाक सरान म्हाका नावेलीच्या सरपंचाक मेळ म्हटलो आनी जेन्ना हांवें नावेलीच्या सरपंचाक फोन केलो
मायकलाक ताणें सगळे आमकां हांगासर अरेंजमेंट केले त्या बद्दल हांव तुमकां सगळ्यांक आमच्या तियात्र अकादमीच्या तर्फेन आनी गोंयच्या सरकाराचे तर्फेन सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी एकूच मागता फाल्यांच्यान कार्निवाल स्टार्ट जाता तुमी पयला ह्या दिसांनी जायते एक्सिडेंट जातात तुमी कार्निवाल फुलोवंक जाय पूण एकूच तुमी रातचे भोंवताना जरी तर तुमी पणजे पावले फ्लोटाक जरी तर तुमचे ड्रिंक जावं कितें सुबेज जालें गाडी थंयच दवरात घरच्यांक आपयात ना जाल्यार भाड्याची गाडी करून घरा येयात कारण ह्या दिसांनी जायते एक्सिडेंट जावन लोक ह्या संवसाराक अंतरत म्हणजे सोंपत आसा सो हे वायट जावं जावपाक म्हजी तुमकां शिटकावणी तुमी तुमचे फेस्त उमेदीन करात पूण रातचे हॉट ड्रिंक घेतले जाल्यार मातशे गाडयो जूय आसा थंयच पार्किंग करात आनी तुमच्या सोयऱ्यांक शेजाऱ्यांक ना जाल्यार टॅक्सी करून घरा येयात इतलें सांगून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी ही फुडली 3 पार्ट्यो पळोवंक तुमकां बाब विक्टरा लागीं मागता तुवें तुज्यो पार्ट्यो सुरू करूंक तूं कितें सांगपाचें